भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इस्रायल घराच्या भावार्था उर्वी जेरिकोचे पागूर 7 दीसभर शहराक भोंवडे करताच कोस्तोन पडलेले. हेब्रेवाच्या पत्रांत 22:11-30 हिब्रू चॅप्टर 11:30 परतून इपडे म्हणटा पळया. इस्रायल घराच्या भावार्था वरवी देवाचे उतार आमच्या तोंडान एक वर्ती दैवी सकत जावन बदलतले. आज पळया म्हज्या मोगाचेनो ह्या मागण्यान आमी आत्मिकांत आनी चड घट जातल्या उतार म्हणटा पळया. इस्रायल घराच्या भावार्था वरवीं जेरिकोचो पागूर 7 दीसभर शहराक भोंवडे काडताच कोस्तोन पडलेले. परतून म्हणटा इस्रायल घराच्या भावार्था वरवीं जेरिकोचो पागूर 7 दीसभर शहराक भोंवडे काडताच कोस्तोन पडलेले. त्या खातीर आमकां इसाइया प्रवादी पुस्तकांत भोव अपुरबायन देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 59:21 पळया. इसाइया प्रवादी पुस्तकांत 22:50-9 हे बरोवन घे. इम्पॉर्टंट वर्ड ऑफ गॉड आसा पळया. सर्वेस्पर अशें म्हणटा हांवें तांच्या कडेन केल्लो सल्लो. परतून म्हणटा पळया सर्वेस्पर अशें म्हणटा बायबल देवाचे उतार. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवें तांच्या कडेन केल्लो सल्लो हो तुजेर आसा, हो तुजेर आसा. तो म्हजो आत्मो आनी हांवें तुज्या तोंडान घाल्या ती उतरां. परतून वेगळे वाचया आमी. तो म्हजो आत्मो थंय वाचया आमी. तो म्हजो आत्मो तो म्हजो आत्मो आनी हांवें तुज्या तोंडांत तो घाल्यात ती म्हजो उतरां. आत्मो आनी हांवें तुज्या तोंडांत घाल्यात आनी हांवें तुज्या तोंडान घाल्या ती उतरां. जावं तो तुज्या म्हजो आत्मो आनी हांवें तुज्या तोंडान घाल्या ती देवाचे उतार. जावं तुज्या तोंडांतली जावं तुज्या तोंडांतली. एक पटी देवान ताची उतरां तुज्या तोंडान घालात. जावं तुज्या तोंडांतली, जावं तुज्या भुरग्यांच्या जावं तोंडांतली, तुज्या भुरग्याच्या तोंडांतली, जावं तुज्या नातरांच्या जावं तोंडांतली तुज्या नातराच्या तोंडांतली पयस सरची नात. पयस सरची नात. त्या खातीर आज हांवें न्ही तुवें उतर प्रायचनो कोणी आसूं कित्याक हांवें न्ही तुवें
देवाचे उतार घरात उसळणी करून सुरू केल्ले वयस जाल्यार ते सुद्दां तुजो पूत सून जावं तुजी भुरगीं तुजी नात्रां उसारूंक सुरू करता. हांवें पोर एक म्हज्या मोगाचो ल्हानसो व्हिडिओ पळयल्ले. बरें प्रत्येक त्या व्हिडिओ ल्हान भुरगे आराधनांत उबे रावन आसा. आराधना जावंक आनी टीव्ही मुखार बसून येवकरिस्तान तुजे उमोग येता आसा. जायते लोकांनी पळयला तो. हांव सरप्रायज म्हळ्यार एक ल्हान भुरगे कित्याक खंय आवय बापायनी पळय जेजू उड्याचेर पळय हजर आसा. खंडीच खरें सांगला जांफ्रो हे भुरगे पळया जेजू आसा जेजू आसा हे आमच्या भुरग्यांचे भितर वसोंक जाय. जर आज हांवें तुवें देवाची उतार प्रॅक्टीस केल्ले वयस जाला त्या खातीर उतार म्हणटा एकडी पळया जकारिया प्रवादी पुस्तकांत 22:12 पळया 12:10 जकारिया चॅप्टर 12:10 कित्याक आयचे हर एक देवाची उतार बरोग्याने वाचया बरोग्या कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी कोणा सरशीन वचूं एकल्या लागीं मात्र वचूं जाय तो जेजू तो जेजू तो जेजू ताचे उतार आज हांव आनी तूं उसारता आसतना आमचे भितर एक पागोर उबे रावला. आज जेरिकोचो पागोर उबे रावला बरें कित्याक जेरिकोचो पागोर इतलो घटमूट आनी भद्रत आसलो की कोणे इशीन ह्या दिशेन पास जावंक जायनातलें. तसलो पागोर ओन्ली पावरता तरी कसलो पडलो जाल्यार आज कित्याक देवाच्या उतराचे हांवें त्यो भरोसो दवरूंक नसो. मनशाच्या उतरान कोणेय म्हाका 10 लाख दिता कितलो भरोसो वय तूं दिता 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 तो म्हाका भायर व्हरता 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 इतले पातयेणी दोन आसांव जाला. लास्ट ते मोस केलो मात्र मी रडटा म्हज्या मोगाचे न्हू देव म्हज्या मोगाचे तेज्या बसोणे केदेस मोस करचो पक्का जावन आसा. परतूर म्हणटा देव विश्वासी अब्राहमाक भुरगे दिता म्हणले उद्धार प्रायचे देवान दिलेस दिलेस. जे कितें देवान बसयला ती बसोवणी ह्या संवसारान पूर्ण केला. तर आयच्या दिसा फर्स्ट डे आमी बसोवणेचेर पातयेणी मागया कितली टेस्टमनी हांव आयकत आसा. ओन्ली देवाचे उद्धार भावार्थान उसारल्या द्वारी भितरल्या बदलावन घडल्ल्या द्वारी दैवी सकत तुम्ही रिसीव केला पळया एकडी वाच्या जकारिया चॅप्टर 12:10 एकडी वाच्या आमी पूण दाविदाच्या घराण्याचेर तुझ्या आणि म्हज्या घराण्याचेर आणि जेरुसलेमाच्या निवासाचेर आमच्या सगळ्या शहराचेर आमच्या कुशीन आसता जाणेकल्यांचेर हांव दयेसो आणि मागण्याचो आत्मो वत्तलो. आज म्हज्या मोगाचेर ह्या पवित्र आत्म्याची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. एकडी वाच्या आमी एझेकिएल चॅप्टर 12:28 वाच्या. एझेकिएल प्रवादी पुस्तकांत 12:28 आमकां सकाळीच्या वेळा जण एकल्या अशें म्हणटा की देखून ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. देखून ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले परतून पळया ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावं खळाय करचे ना. पळया कितले बसोणी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. आम्ही सिंपल चिंता उतार म्हणटा की म्हज्या उतरांतले खंयचेच एक उतार घाळाय जावं प्रत्येक तरा म्हणटा की अशें म्हणटा खंयचेच उतार खरे जावंक गाळाय करचे ना. मुखार जे हांव सांगता ते घडतले हांगा म्हणटा जे हांव सांगता ते घडटले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू म्हणा लागलो की लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार वचून लाजरस भायरे घडलेस. जे कितें हांव सांगता ते घडटले. जे सांगता हांव घडटले. 38 वर्सां ताळ्यात आसता व्यक्तीने जेजू केलो आनी म्हणा लागलो की तुज्या हात तोडला आनी चल तुज्या घरान घडलेस. 38 वर्सां खंयच्या उदकांत तेका बरें करूंक जावना बट ओन्ली जेजूच्या तोंडांतल्यान भायरले उतार ताका सुटका आनी सोडवंक लागूंक सुरू जालें. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायरले उतरा द्वारी तो संपूर्ण बरेपण जोड घेवंक पावलो. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की आज खंयचेच उतार
खरे जावं गाळाय करचे ना. जे हांव सांगता ते घडटले उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज हे देवाचे उतार जावन आसा. हे उतार तुज्या आनी म्हज्या भितर क्रियात्मक जावनी. परतून हे उतराची उसारणी अशें म्हणटा पळय, देखून तांकां सांग सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार, म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावं गाळाय करचे ना. जे हांव सांगता ते घडतले उलयता तो सर्वेस्पोर. कित्याक तर भिवंक जाय आमी. जे कितें देव सांगता ते घडटा जाला. प्रत्येक तरां मोयशेक म्हणलें देवान, तुजी बेतकाटी उदकाचे उडय, उदक 2 वांटे जातले. जाले देवान सांगले जाले. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, जावं फॉर इल्लीशी अस्कत काय, एक कॅन्सर, जावं फॉर रीण, जावं फॉर दुबळीकाय, जावं फॉर भुरगीं, जावं फॉर एग्जाम आयली, आमी कावचेर भियोन करकोन रडते आसा. आज हांगा बायबल म्हणटा बायबल परतून म्हणटा पळया. बापूर म्हणटा की प्रत्येक सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, ह्या फुडें म्हज्या खंयचेच उतार खरे जावं गाळाय करचे ना. जे हांव सांगता ते घडटले उलयता तो सर्वेस्पोर देव. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, जेरिको मागण्याची 7 बायबल वर्ड ऑफ गॉड आमी उचारूंक सुरू करया. एक घडी आमचे दोळे धांपया वेळा गायनान भाग घेवया. जेजू आज म्हाका तूं आपयता आसा, ताच्या उतरां बळवून जावच्या खातीर, ताच्या उतरां भरच्या खातीर, ताच्या दैवी शक्तीने भरच्या खातीर जाण एकल्या मागया वेळा सर्गीची सकत आमच्या जिवितांत देवरे आयचे दिसा सुम्या आपले उतार धाडून तूं म्हाका बरें करता आसाय. तो भोगान म्हाका पळोवन आसाय. तुजी काकूत आज म्हजे तूं वतयता आसाय. ते उतार आज सकाळी दनपार सांजे राती प्रत्येकदा उसारता आसतना हर एक घडी त्या उतराचो नियाळ करता आसतना तेच उतार आज म्हाका सुटका आनी सडवण लाभोवन दी. म्हाका त्या उतरा द्वारी बाचावी फावूस जावं दी. सुम्या जेजू तुजी दैवीक सकत आज म्हजेर वतय. सुम्या त्या तुज्या उतरान म्हाका बळवंत कर, त्या तुज्या उतरान म्हाका घट कर, त्या तुज्या उतरान म्हज्या भितर कितें आसा सगळें भायर घाल. जेजू म्हजी मोत उजवाडाय, म्हजें काळीज उजवाडाय. वायटांतल्यान म्हाका निवार. येशुम्या तुज्या उतराचेर पातयेवन आज हांव मागून आसा. सर्गीची सकत आज म्हज्या जिवितार वतय. सुम्या सर्गीची ग्रेस काय म्हज्या जिवितार देवून येवं दी. सर्गीची पदवी म्हज्या जिवितार देवून येवं दी. चड एकले तुजे उतार आयकत आसतना, तुजे उतार उसारता आसतना पवित्र आत्मा तांचेर देवून येवं दी. पवित्र आत्मा तांचेर देवून येवं दी. पवित्र आत्मा तांचेर देवून येवं दी. पेद्रोन प्रत्येक तरां जेन्ना तुझे उतार प्रगटी करता आसतना उज्याच्या जिवेच्या रुपान प्रत्येक पवित्र आत्मा जड एकल्याचे देवून येलो. येशुम्या जेजू आज तुझे उतार उसारणी करता आसतना हर एकला आमकां तुज्या स्पिरितान, तुज्या पदवेन, तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर. सगळे अस्कत येता, अडकळ येता, अडचण येता, आमकां सोड आज तुज्या उतराचो मोग आमच्या काळजा भितर रिगोव दी. तुजे उतार म्हज्या जिबे गोड रुचीक मोवा भशेन जावं दी. येशुम्या तुजे उतार म्हज्या काळजांत गोड रुचीक मोवा भशेन जावं दी. हे जेजू तुजे उतार म्हज्या मोतीत रोंबल्ले जावं दी. येशुम्या जेजू तुजे उतार म्हज्या कुटुंबांतल्या सर सान्याच्या काळजांत, मौनांत, जिवितांत रोंबल्ले जावं दी. तुज्या उतरांत म्हजें कुटुंब बळवंत जावं दी. येशुम्या आज म्हज्या घरा भितर तुजे उतार विस्तरून वचूं दी. तुजे उतरान म्हज्या घराबे भरों दी म्हज्या जेजू. तुज्या दैवी शक्तीन म्हज्या घराबे भरों दी म्हज्या जेजू. हे जेजू आज मागणे असो आनी दय असो आत्मो आमचेर वतयता म्हण तुवें सांगलां. मात्र न्हय गे सुम्या, तुवें बसयल्ल्या बसोणे पैकी खंयचीच गाळाय जायनासतना रावची ना म्हणलें. हर एक बसोणी म्हज्या जेजू तूं कार्य सिद्ध करतलो देव जावन आसाय. वैसुम्या त्या उतराचेर आज हांव पातयेता. त्या उतराचेर हांव पातयेता. ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावं गाळाय करचे ना. म्हज्या उतरांतले खंयचे उतार खरे जावं गाळाय करचे ना. जे हांव सांगता ते घडटले, जे हांव सांगता ते घडटले उलयता
उलयता तो सर्वेस्पर देव, उलयता तो सर्वेस्पर देव, उलयता तो सर्वेस्पर देव. Jesus, Jesus, Jesus. We worship you, Lord. Jesus, We glorify your name, Lord. Lord, send your power. तुझ्या पवित्र नामावर हे उतार आज म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या जिवितांत रोमोदी आयच्या दिसा. जेजू, जेजू, तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर, तुझ्या उतरान म्हाका बळवंत कर. ते तुझे उदक गोड रुचीक मावा भशेन, गोड रुचीक मावा भशेन, गोड रुचीक मावा भशेन, गोड रुचीक मावा भशेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समगेव, तुझे सगळे ते संवसारांत जावं. आमचो दीस भरतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगारी माये आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर माग. आज तुझ्या पुता जेजूचेर उतारस, आमी हर एक दीस आयकून बळवंत जावचे खातीर नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगता श्राम देवस्तैव and staying for विशे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई, आमच्या बापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. एक आमेन. उतार घेवया. फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. आतांच म्हणल्या बरी पूण दाविदाच्या घराण्याचेर जेरुसलेमाच्या निवासीचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तालो. इतलेच म्हणया 7 पटी म्हणया आज तुझ्या घराण्याचेर, तुझ्या कुटुंबाचेर, तुझ्या शेजाराचेर कोणी कोर्टान केस केला, तूं अन्याय करते आसा, तुका सदांनी सतयते आसा, मागण्याचो आनी दयेचो आत्मो तांचेर दिवन दी. फुरफूर नाका, गाळी श्राप घालचे नाका, झगडचे नाका. जांफर तुजी वाट ब्लॉक करते आसा, तुजो दोरो कट करते आसात, तुका पागोर उबा रावंक दिनात, सदांनीत कसरो घालते आसा, आनी कितें करते आसात. जांफर चॉलेंत कोणी रावतात, उदकाचे समस्या आसा, बिल्डिंगान कोणी रावतात, आनी कितें समस्या आसा, जांफर तुवें लँडाचे समस्या येवन पावला, जांफर कितें ना कितें समस्ये आमच्या शेजाराद्वारे जांफर आनी कोणाद्वारे आसा. आज देवाचो आत्मो दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो तांच्या जिवितान काम करचे खातीर 7 पटी म्हणया आमी उतार हे. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते स्तैव स्तैव फॉर जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई, आमच्या बापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. हे आमेन. उतार परतून हांगा घाला, बरें बरोवन घेया आनी उत्सारा. कित्याक म्हळ्यार देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या कुटुंबा भितर आनी शेजारां कोणाक आमकां आज उपाद्र करता, आमी कोणा उपाद्र जाणकला आमकां देवाचो आत्मो बदलितलो. दुसऱ्या पटी म्हणया आमी प्रत्येक तर कीर्तनांत अभिस्प्रेट 5 वर्स 7 साम चॅप्टर 105 वर्स 7. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसाराचे ताची पदवी चलता. तर तुज्या जिवितांत त्या सुम्या पदवी आसा. आज सांगा म्हज्या कुडीचेर, म्हज्या बिजनेसाचेर, म्हज्या घराबेचेर, म्हज्या पुताचेर, म्हज्या दुवेचेर, म्हज्या नातरांचेर सुम्या तुका पदवी आसा. हर एक सुम्याक सरेंडर करून दिया. आमीच न्ही, आमीच घेवचे म्हजे न्ही, सगळेच तुका पदवी आसा. तुवें दिल्ले म्हज्या गर्भांत. साम 127 वर्स 2. गर्भाचे फळ देवाचे देणे. देवान तुका गर्भान फळ घाला ताच्या मांडवळा प्रमाणे. सगळे सांगात म्हणून 7 पोटी हे वर्ड ऑफ वर्ड सगळे सांगात म्हणया. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. तसो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता.
तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसाराक ताची पदवी चलता नमान रे करप्यान बरलेले सुमी तुझे सांगता स्लॅम तो स्टेम and slaying for the Jesu. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार कित्याक आमेन. उतार अशें म्हणटा की कित्याक उतरांतले खंयचेच उतार खरे जावंक गाळाय करचे ना जे हांव सांगता ते घडटले त्या खातीर हे उतराचे भरोसो दवरया आमच्या घरांत कंटिन्यू आज हे आयकोवचे बरी जावं दी कित्याक म्हणल्यार आमच्या घरांत कितले नेगेटिव्ह स्पिरीट आसा फैसरो दी आवळा फैसरो दी आमचे घर मागण्याच्या आणि दयेच्या अज्ञान भरून दी आता तिसरे वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 17 वर्स 8 साम चॅप्टर 17 वर्स 8 तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळ्यान म्हाका लिपय तुका तुझ्या घोवाक तुझ्या पुताक तुझ्या धुवेक तुझ्या नात्रांक तुझ्या सुनेक तुझ्या जाव्यांक सोम्याच्या पाकटाच्या सावळ्यान आसरो दी सोम्या म्हणून माग्यांच्या दिसा आमकां सगळें आसा म्हज्या मोगाचेर देवाच्या सावळ्यान साम 91 वर्स 1 and 2 ताच्या सावळेन ताच्या आसऱ्यान आज आमचे कुटुंब रावले वयसल्या देवसराक अधिकार आसचे कित्याक म्हणल्यार आमच्या घरा मागणे देवाचे उतार प्रत्येक विस्तारलेत आसता विस्तार आमी सांगले ल्हानशे व्हिडिओ आमी सांगले की हे ल्हान भुरगे वचून प्रत्येक टीव्हीर आसल्या त्या येवकरिस्तान त्या जेजू सक्रामेंताक वचून उमो घेता आसा म्हणल्यार त्या भुरग्याच्या मुतीत आसा की जेजू उंड्याच्या बरोबर हजर आसा पळय जे कितें ते कुटुंबादारांनी दाखयल्ले हे भुरगे करते आसा तेच म्हज्या मोगाचेर सुमार आमच्या भुरग्याच्या मुखार 7 घंटे आमी टीव्हीर बसले वयसला भुरगे टीव्हीरच पडून आसता पळय येवकरिस्ता मुखार भुरगे कशें करना आसा ह्या कडेन वाचचे आमी प्रत्येक तरां साम 17 वर्स 8 तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय सुम्या म्हणून आज आमच्या कुटुंबांतले एक सांद्याक त्या सुम्याच्या हातान दिया कित्याक जोब हर एक सकाळी जोब चॅप्टर 1 वर्स 5 हर एक सकाळी एक बली तो भेटयतलो आनी म्हणटालो की म्हज्या भुरग्यांनी ताच्या काळजांत देव निंदा केला वयसल्या री देव निंदा केला वयसल्या री आज आमी मागूंक जाय हर एक आमच्या भुरग्यां खातीर हर एक सकाळी उठला तशें मागूंक जाय साम 121 म्हज्या पुता खातीर म्हज्या धुवे खातीर मागता सोम्या तूं म्हज्या भुरग्याचो आसरो सोम्या ती भायर भितर वेता आसतना तुवें राखायची कितल्या बरें मागणें आसा तूं साम 121 तूं भायर वेता आसतना भितर येता आसतना तो सर्वेस्पोर देव तुका राखतलो कित्याक तो तुजो आदार जावन आसा त्या खातीर हर एक दिसा एक बायबल वर्ड्स आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयचे भुरग्यांक कितें विचारला सांगूंक जाय पुता एक बायबल कोटेशन बरें कर वाच साम 121 ल्हान प्रेयर वाच हो ना पण तेच मागणे एक दीस तुमच्या भुरग्यांच्या आदारा पावता हांवें तरणाट्याची कितले टेस्टमनी आयका लागी मम्मी डॅडीन शिकयल्ले थोडे साम्स आज पारगांवांत येयला म्हज्या आदारा पावले म्हज्या मोगाचे न्हू वय कित्याक देवाचे उतराचे सगळ्यात आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यांनी अनुभव करूंक जाय सगळे आमी सांगता म्हणून साम 17 वर्स 8 सगळे म्हणया आमी तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुझ्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय मान रे कृपेन बरलेले सुमी तुझे सांगता स्लॅम तो स्टेव and staying for this Jesu. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. चौथे जावन आसा साम 25 वर्स 17 हांगा घाल्ले आसा साम 25 वर्स 17 अकंतांतले म्हजे काळीज वाटे हांगा इंग्लिशांनी घालता आमी कोंकणींनी घाला इंग्लिशांनी घाला कोंकणींनी घाला पळया प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 25 वर्स 17 अकंतांतले म्हजे काळीज वाटे म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवाळ अकंत आज जावं फॉर विंगड अकंत आमच्या जिवितान एवरी डे रास करते आसा एवरी डे आमच्या भितर एक तराची भिरांत
जाता की ना गी आयचे टेस्ट कशे येताले आयचो किमो कसो येतालो आयचे डायलिसीस कशें जातले जायती रटोळी म्हज्या पुताक काम मेळटा की ना जायते आमच्या मुतींत आसा हे सगळे आमी सोमयेच्या हातान समर्पीत करया सोमयेच्या हातान समर्पीत करया आनी म्हाका म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार हर एक देवसरां दिवची थोडी अस्कतकायची कश्ट आसा म्हज्या म्हाका तेंते सुवा पिया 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 करी एक जावं फुरो नाका जाली पितुरा पळोवचे असले सगळे सांगले तो म्हाका निवार म्हणून 7 पटी म्हणया आमी अकंतांतले म्हजे काळीज वाटे म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार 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 मानरी कृपेन बरले सुमित जे सांगता श्रेम देव and same for the Jesus. भगवती मरिये देवाचे माई आव बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm 31 verse 9 म्हज्या मोगाचें उतार अशें म्हणटा खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत आज जायती बामणी आमी खंतीन विरल्या जावं फुरो आमची कूड करगाते आसा आज आमी अस्कत जाल्या आमच्या मुतीन कितें कितें भोगून आसा जाल्यार आज एझेकिएल चॅप्टर 12 वर्स 28 म्हळ्यार उतराचेर आज हांवें आनी तुवें पातयेनी दवरूंक जाय कित्याक उतार म्हणटा की बाबरो ह्या फुडें म्हज्या उतरांतले खंयचेच उतार खरें जावं गाळाय करचे ना जे हांव सांगता ते घडटले म्हणटा उलयता तो सर्वेस्पर तर आज तुम्ही खंत करचे सोड सोडा माते जुवा प्रमाणे शिकवता 14 वर्स 27 निमाणे उतार म्हणटा की खंत करचे सोड सोडा कित्याक आमच्या खातीर आमचे सगळे अस्कत काही ताणें घेतला आज संतोषान आमी उतार वाचता आसतना जेसू म्हज्या सांगात आसा जेसू म्हज्या उजव्याक आसा म्हज्या दाव्याक आसा म्हज्या लागीं तो आसा सगळे प्रत्येक तर खंतीन आसली हर एकली बावणी विश्वासान म्हणया खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड सयत नमान बरे कृपेन बरलें स्वामी तुजे सांगता श्रेम देव आज नेम फॉर दिस जेसू भगवती मरिये देवाचे माई आव बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पळया अपूर्वाचे सवे वर्ड ऑफ गॉड प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड पळया म्हज्या मुखार Psalm 59 वर्स 9 हर एक समजे जिबेर असो उतार पळय अशें म्हणटा की म्हजे काटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं म्हजे कोटे म्हजे काटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक देवा तूं म्हजे कोटे आज भिया नाका कितेंय येवं दी कित्याक आमचो जेजू आमच्या सांगाता आसा आमचो धनी आमच्या सांगात आसा आमचो सोड म्हज्या खातीर तो कुर्सार मेला म्हज्या खातीर आज तुवें सांगूंक जाय हर एकली म्हणा म्हज्या खातीर तो कुर्सार मेला म्हज्या खातीर म्हजो जेजू कुर्सार मेला आय लव यू जीसस हांव तुजो मोग करता सगळीं म्हणा म्हजे काटे तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूंच देव म्हजे कोटे खंयची पिडा खंयची अस्कत काय मदी खंयची इराय खंयची बेजारे खंयची असमदान खंयची अडकळ्यो आज जेजूचेर दिश्ट लाया न्हय ओन्ली मोबायलाचेर न्हय संवसारी उतराचेर न्हय पोकल्या गाजाल्याचेर न्हय तुज्या जेजूचेर म्हळ्यार त्या दळा आमचो भावार्थ ग्रोथ जाता वाडटा ह्या वर्सा आमी भावार्थान चलोवंक जाय अब्राहमाचो भावार्था बरी म्हजो आनी तुजो भावार्थ आसूंक जाय न्हय की फाल्यां मेळटा की 7 दीस जेरिको मागणे वचप पुरो मेळ्ळे की न्हय आमी 7 दीस देवाच्या उतरां बळवून जाता आसा पवित्र दैवीक सगळ्यात आमच्या जिवितांत देवान येताली मात्र न्हय तो पवित्र शिकयता उलयता बायबलची एक वळी तो दाखयता पण हांगा अशें आसा सुम्यान अशें म्हणला तूं भिया नाका आयच्या दिसा तुज्या भितर एक हाडे दवरले कारण भायर उडय कित्याक देवाचो पवित्र आत्मो आज तुका शिकयता म्हज्या मोगाचेर आज देवाचो पवित्र आत्मा म्हणटा की म्हाका उडा आसा एका तरणाट्यान दिल्ले टेस्टमनी सुमार 24-25 इयर्स तो एवरी टायम एक वायट पिक्चरां पळोवन आसलो आतां तो एडिक्ट जावन आसलो आवय सदांच ते भुरग्या खातीर मागताली कित्याक म्हणल्यार कितें डावट आसले आवय एक दीस
अशीच नाका जाली भितर पळयता आसतना सडनली त्याचो मोबायल ऑफ जालो परतून चार्जिंग लायता आसतना सकाळचे रायज विथ जीजस म्हणल्यार मागणे ताका मेळ्ळे जस्ट ताणें आयकलें बरें लागलें परतून आयकलें बरें लागलें परतून आयकलें बरें लागलें आनी त्याच दिसा ताणें ती वायट संवय सोडून सोडली पळय देव कशेंय काम करता कित्याक एलियाक कावळ्याद्वारे जेवण दिलें मागीर प्रत्येक विधवाद्वारे जेवण दिलें तशेंच देवाक कळीत आसा तुका कितें केदां प्रोवायड करचें म्हणून त्या खातीर सगळे सांगता म्हणून म्हणया आमी म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे नमान बरे करप्यान बरलेले समिती सांगता श्रेम देव and slain for the Jesu. भगवती मरिये देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm chapter 59 verse 2 कोणीही तुमका वाईट केला म्हणून तुमच्या मोतीत असा झाला हे वर्ड ऑफ गॉड क्लेम करायचे दिसा कित्याक उतार म्हणटा की वाईट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार वाईट करतल्याच्या हातांतलो कोण वाईट करता एकलो देवसार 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 राग द्वेष मसोर गर्व लैंगिक समय नाका जाल्ली वायट पुराव गडिता हांड आमचे माइंड चंचल कर एडिट कर त्याच पातकाच्या वाट्यात व्हर नसा त्या खातीर दोनी हात आमच्या काळजात दवरया दोळ्या आमच्या दांपया 7 पटी हे वर्ड ऑफ गॉड विश्वासान उसान म्हणया वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार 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 वाईट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार नमान बरे करप्यान बरलेले समिती सांगता श्रेम देव and name for the Jesu. भगवती मरिये देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या एक घडी खंय आसा ते दोनी हात आमचे वयर बारया जेरिकोचे वणत कस्तान पडला बरी आमचे सगळे अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेजारे अस्कत असमदा सगळे खंत बेजारे तुटत पडत हालेलुया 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 समांतर रिया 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 येशूया जेसू तुझे उतार ऐकले तुझे उतराप्रमाणे आज आमकां सोलो आमकां करपा बळ सकत नवे तुझे उतराक आमकां बळवंत कर आदार दी दैवी सत्तर आमकां बळ हालेलुया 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 म्हज्या मगाचेनो तुम्ही 7 उतार आपुरबायन उसारला जणेकल्या ते जिजून दैवी सत्तर भरला आशीर्वादांनी भरला बेसावांनी भरला आयच्या दिसा म्हज्या मगाचेनो प्रत्येक तरां आमचे स्टेटस 7 वर्ड ऑफ गॉड घालया या वर्ड ऑफ गॉड धाडया कोणा आयचे सकाळीचे लिंक एकामेका धाडा आमच्या घरांत हे उतार उसारलेले आसूं दी एटलिस्ट मोबायल ऑन करून दवरा नाल्यार टीव्हीर घालून दवरा एटलिस्ट मोबायल ऑन करून दवरा एटलिस्ट देवाचें आयकूं दी आमचे घराबे मागण्याचे आनी दयेचे जावन बदलूं दी तसो पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी आमची आईची मांडावळ अशी आसता की प्रत्येक लाईव्हचे विशेष रितीन 2:45 to 4 माग्या सांजेर 4 to 8 o'clock आजच सांजेर ओमंजूर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च म्हज्या मोगाचेर ओमंजूर त्या सोबत आमचे विशेष कन्वेन्शन आसा विशेष रितीर आसताली हांव फादर जोशी आनी आमचे टीम त्या सोबत आसतले म्हज्या मोगाचेर या व्हडा संख्यान या 3 दिसा आज फाल्यां परवा 3 दिसा या पिडेस्तांक घेवन या गरजेवंत घेवन या जण एकल्याचेर मागया देवाचो पवित्र आत्मो आज जण एकल्याचेर देवन येवं दी आमकां मागण्याच्या स्पिरितान देवाचो पवित्र आत्मा बळवंत करूं दी एकल्या कोणा म्हणे सांगा तांकां सांगा ये म्हज्या सांगाता म्हणून आज प्रत्येक तर मागया तशेंच म्हज्या मोगाचेर 3 दिसाचे विशेष बायबल कन्वेन्शन 19-20-21 ह्याच म्हयन्यांत म्हळ्यार प्रत्येक तरान स्टेला मेरीस ग्राउंड मटदकेरी सेंट सेबेस्टियन चर्च तुमकां गोत्त आसा कारवार देशी जण एकल्या गोत्त आसा या व्हडा संख्यान सर्गीची दैवी सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत हांव आसतलें इतर याजक आसतले सगळ्यांच्या तुमच्या गरजा खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया होली रोजरी चर्च आलंकर 22-23-24 ह्याच म्हयन्यांत म्हज्या मोगाचेर सकाळी 9 तावन 1 वरां आयताराच्या दिसा पळया आयतारा सकाळी 9 तावन 1 वरां पर्यंत सोमारा मंगळारा सांजे 4 तावन 8 हांव आनी फादर जोशी सिद्धाकट्टे आनी फादर मेल्विन नोरोन्ना आसतले सांगा एकामेक हे व्हडा संख्यान आमी सांगाता मेळया त्या सुमया ते आमी बळवंत जावन रावया
13, 14, 15 शुक्रार आयतार 3 दिसा महा बायबल कन्वेन्शन जावन आसा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट फादर जोसेफ एडट हांव आनी इतर याजक फादर मॅथ्यू इलेवेंगल इतर याजक आमचे बिस्प ह्या कन्वेन्शनात आसतले. प्रत्येक तरान सांगा एकामेक हे व्हडा संख्येन आमकां थोडे वॉलंटियर्साची गरज आसा आनी नर्साची गरज आसा त्या दिसा आनी डॉक्टराची गरज आसा. कोणाकी हें जॉईन जावंक आसा जाल्यार चडीत म्हायती खातीर 9702957091 तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. थोडे आमकां डॉक्टराचे म्हळ्यार व्हडले कन्वेन्शन आसा तो डॉक्टराची गरज आसा नर्साची गरज आसा आनी यूथ तुमच्या भुरग्यांक व्हॉलंटियर करूंक आसा जाल्यार 3 दिसा ह्या नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा. ह्या नंबरार पॅटिशन घालनाका दया करून ह्या नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरूं दी. आयचे वर्ड ऑफ गॉड धाडा एकामेकांक आनी मागीर आमी ह्या हर एक दिसा आमी वर्ड ऑफ गॉड उत्साहानीक सोमेची दैवी सकत अनुभव करया. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका फाटल्या 10 वर्सां न्हू एक भुरग्याचे धरणे फावो जावन येतले. ती दीस रात म्हणल्यार बरी देवा लागीं मागून आसली. आपल्याक एक भुरग्याचे धरणे फावो जावन दी म्हूण मागून आसली. एका दिसा तिणें डिव्या मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती भक्तीपणान रडून मागून आसली आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसली की आपल्याक एक भुरग्याचे धरणे फावो जावन दी म्हूण मागून आसली. आतां 10 वर्सां मागीर तिका आतां एक भुरग्याचे धरणे फावो जाला. आतां तिका एक चरको भुरगो फावो जाला. येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू हुगलाब तुका सुमे जेजू. तशें दुसरी साक जावन तिच्या आवयचो उजवो हात मस्त दूख आसलो. कितल्या वाकात केल्यारय तो रावनातलो. तद्वा तिणें डिवा मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी आपल्या आवयकी रिपीट करून सांगून नासली. आतां तिच्या आवयचो उजवो हात दूख नापयस जाला. येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू हुगलाब तुका सुमे जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकलो बाब आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तेका सबार तेंपातावन पांयांची गांठी दूख आसली. सभा दाक्तरागेर दाखयल्यार दाक्तर सांगतालो की ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगता आसलो. तद्वा तो ऑपरेशन म्हणटाना इल्ल्या भिरांत पावून ताणें एका दिसा डिवा मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसलो की आपल्याक ऑपरेशन नासतानाच अशेंच पांयांची दूख गूण जावन दी म्हूण देवा लागीं मागून आसलो. हाच्या भितर म्हणल्यार बरीच आनी एका फावटी हॉस्पिटलाक वचून दाक्तरा दाखयताना दाक्तर सांगा लागलो की कितेंच ऑपरेशन करची गरज ना, तुजे पांय कंप्लिटली गूण जाला म्हूण सांगा लागलो. आतां 4 वर्सां ताका पांयांची दूख आसना. येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू हुगलाब तुका सुमे जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या पुताचे काजार लागीं येता आसतनाच तिका फायनान्साचे मस्त प्रॉब्लेम जावन आसले. दीस वेता वेता म्हणटाना घर सडात वेता आसलो. कितेंय पयशे तिच्या लागीं नासले. तेद्वा तिणें सबार कडेन लोनाक अप्लाय केलें आनी आपल्या कुटुंबदारां कडेन आपल्या विचारले लागले की आपल्या पुताचे काजार जाताच तुमचे पयशे तुमकां वापस करता म्हूण तिणें सांगा लागली. कोणेंय तिका पयशे कुमोग करूं नासले. तेद्वा तिणें डिवा मसी पंगडा पिटिशन घाल्लें आनी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कळनासतना रिपीट करनासली आनी आपल्या भुरग्यांक रिपीट करूं सांगता आसली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसले की आपल्या पुताचे काजार बऱ्या तरा जावचे पसून आनी जाय पुरते पयशे तिका मेळचे पसून ती देवा लागीं मागून आसली. आनी हाजे भितर म्हणल्यार बरीच 2 दिसां भितरच तिका जाय ते पयशे तिका फावो जाले आनी तिच्या पुताचे काजार बऱ्या तरान जाले. येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू हुगलाब तुका सुमे जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका बसून आसल्या कडेन एका दिसा हार्द्यान दूख स्टार्ट जालें. तिका उठूंक जावन नासलें बसूंक जावन नासलें. तितलें दूख स्टार्ट जावन आसलें आनी कितें करीचें म्हूण कळनासतना तिच्या तोंडार आसलें साम चॅप्टर 121 हे वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी देवा लागीं मागून आसली की आपल्याच्या हार्द्याचें दूख नापयस जावन दी म्हूण मागून आसली. चिके वेळा भितरच तिच्या हार्द्याचें दूख नापयस जालें. येदे व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू हुगलाब तुका सुमे जेजू.